संबंध प्रपंच व्यवहार संबंध भावना वेर आसा. मूर्ती पूजा करता आमी की आता फोटो दवरताची देवास म्हण भावना आसा आमकां. आता वास्तवीक देव ना जाल्यार तिका आमकां भावना खंय आसा. तशें पळयल्यार देव निराकार, तेच प्रमाणे आमी एक व्यवहार करताची विश्वास दवरताचे आमच्या तो आमकां चीट करना, मोस करना भावना आहे. हांवच चेडवांक मोग करता की प्रेम करता ते भावना. सो प्रत्येक आमगेलें भावना प्रधान आसा आनी तो भावना प्रधान आसले निमित्त ते भावना प्रधान दवरून हृदय शुद्धी करून आमी काम करता. आतां ही मूर्ती दिसता मूर्ती म्हणटात, ती मूर्ती शेप दिवचे पयलीं ताका फातर उत्तो नाल्यार आमी कशें करता म्हणटा भावना दवरता ही माणसां की कृष्ण म्हण कंतर ते भावना आसले जेन्ना मन शुद्ध उरता. हे इम्पॉर्टंट. मन शुद्धी, देह शुद्धी म्हणून म्हणटा न्हांवून कर, संध्यावंदन कर. तेच प्रमाणे मन शुद्धी जावका नाल्यार म्हणून मन शुद्ध जायना, मन शुद्ध उरता. आतां मसलो काल्यार तीन नाळे गोपी तेन्ना नाम तें बरें काडलें बट मन शुद्ध ना, ते देव स्विकार करना ताच्यान. सो दोनी जावका आमकां देह शुद्ध आनी मन शुद्धी. सो देव आसा म्हणून भावनेन शुद्ध भावनेन करताची अत्यंत शक्ती प्रदान जाता. सो देवत्वाक मुर्तीक देवत्व कोण हाडून दिता म्हळ्यार आमगेले भावना हाडून दिता. आतां मस्त लोक येता हांगा तांकां दिसता हांगा माणूस आसा की कृष्ण आसा, मारुती आसा असं म्हणून तांकां थंय देव दिता. आतां कोण की आस की ना की ताका शुवर ना, तो भक्ती धडना, मन शुद्ध ना तागेलें, ताका सनी जायना, तो पांय पडटा आनी वता. सो थोडे लोक इम्प्रेस जाता, थोडे लोक इम्प्रेशन जायना. कारण कशें की म्हळ्यार तांगेली भावना. सो देवाल्या विशयान आमी कशें करता की म्हळ्यार उच्च भावना दवरता, खंयची भावना दवरता, श्रेश्ठ भावना दवरता. आनी ते भावना दवरल्यार आमकां तशी फल मेळटा. आतां आमकां मास्तर तुमचें एक दृश्टांत दिल्लें आसा. एक सांज चेडूं स्कुलाक वता, डेली तागेलो बरोबर भाव वता सोड ताका. एक दीस भाव खंयच्या कामा निमित्त वचा जालें. सांज चेडूं तेन्ना तुमी पळयलें जंगलांत वचका 3 किलोमिटर 5 किलोमिटर परत चमकून वचका. काडू प्राणीची एक भंय, हेजे चेडवांक भंय आसताची. तेन्ना हांव कसं करता म्हळ्यार भिवू नाका पडटा तूं वचा. तूं कशें कर, तुका भंय दिसल्यार तागेलो अण्ण केशव आसा, केशवान नांव आपय म्हूण. आतां खंय करता तेन्ना ताका गेलो येवकाल भंय चूड जालें आनी केशवा म्हूण गट्टी वदरता. आतां केशव कोणालें नांव कृष्णाक. हांवसून कशें म्हणलें आसा केशव तुका रक्षण कर, भाव येता म्हणून. जाता पळय नांवा निमित्त केशवा येवचें पडलें, कृष्णा येवचें पडलें आनी कृष्णान ताका घरा पावयलें. तशें आतां मुर्ती आसूं कसलो आसूं, गुरू आसूं पूण ताका म्हणलें आसा मंत्रा वयर विश्वास आसले मात्र. आतां म्हणटा जाचकी ना की म्हूण कोण की म्हळें सर्वमंगल मांगल्य नोरा इंटोळ्ळो म्हण नोरा इंटोळ्ळो म्हणून घेवन नाका विश्वास येना, जाचकी आनी केते ते प्रश्न येवले न्ही. ते परत वचून मागीर म्हणटा आमी 8 दीस केलें जातलें की म्हूण. ते जातलें म्हणून प्रश्न येवले ते. म्हणून स्टार्टींग आमकां तें डावट आसा की जातकी ना की. तशेंच आतां औषध घेताना हें गूण पडच की ना की म्हणून गेल्यार गूण पडना. ताचें गूण पडटा म्हणून घेवंक आमी तें मंत्र म्हणटा तांचो इफेक्टीव जाता म्हणून म्हणका. गुरू वयर विश्वास दवरून करता, देवा वयर विश्वास दवरून देव आसा म्हूण तो मुर्ती पूजा करता. नाल्यार मस्त कडेन पळयलें भट्टा खातीर भावना ना. म्हाका मस्त म्हण दुखता तांचे बांदचे धाडोची मुर्ती आनी आसा पळय. आतां हांव पूजा करतना कशें करता म्हळ्यार एक्चुअली हांव तिका पुडटां, तिका देव हांगा आसा म्हणून ती फिलींग येता. थोडे लोकांक कापड बांदता पळोवका तुमी पण ते बांदता पळय कैदीक तशी म्हळ्यार हांगा तें भावना आसा न्ही, इट इज लॅकींग. पूजा केलें म्हणून जालें ना तुमकां, तसो ती भावना तुमगे लागीं उरता. आतां एवरीथींग अर्पण करतना आतां कशें मनशालें कशें तशेंच एक अर्पण प्रितीन तें करता, तेंचें देवत्व येता. सो देवाक मुर्तीक देवत हाडोवचें आमी
तुमगेल्या भावना ते देवत ಹೊಡೆಯುತ್ತಾ खाली ते मूर्ति म्हणून थंय कसं येना. तर ताजे खातीर हें तुमी हृदय शुद्धी देह शुद्धी पुरा करून घेवन देवाक तुमी हाडून घेवका. आनी बेस्ट एग्जाम्पल म्हळ्यार कोण हनुमंत. हांगा आसता म्हळ्यार काण दाखयन ताका आसवय तुमी काण दाखय तुमी परा म्हणटाच वय केन्ना हांगा आस म्हण देव म्हणटा वय केन्ना दाखय रे म्हळ्यार ना कित्याक आनी ते शुद्ध ना म्हळ्यार देव खंय येवन रावता म्हळ्यार खंय शुद्धी आसता पळय हृदय कोणाल शुद्ध आसा मन कोणाल पवित्र आसा थंय तो देव थंय रावता. सो ताजे खातीर आमी पुरा प्रयत्न करचे. सो आज आमी पुरा हें सत्संग बसता थंय पुरा बसता आयकता तें कसं लायक म्हळ्यार हें चिकोल कितके वर्सां जल्माक बशिल्लो आसता तो वतना ते खंयचें सोप लागना ताका. ताका एकच म्हळ्यार ते गुरूनाच आसा पळय की देवानाचें तागेलें हाजेरी काडका सोबत तें पुरा वतना. सो हाजी आमी पुरा मस्तोड विचार केल्लो आसा. एक ना एक प्रकार आमी चिंतनेंत आसताची सकाळ जावन उठून जावन सोड हें थिंकींग प्रोसेस केन्ना स्टार्ट जाता उठलो पळय तेन्ना स्टार्ट आतां वेव्हार आसल्यार तेजी मंदिता उलयता आनी आतां किचन आसल्यार आज कसो जालें फाल्यां कसो दनपार कसो जालें हें ना तें जालें. आनी कोणा सपोजींग आतां घरचो प्रॉब्लम फायनान्शियल आसा तें कशें पेड करचें आनी तुका जाता. आनी लास्ट टायम म्हाका दिसता विचार केला पर डे मायंड 72,000 वेळा थिंक करता न्ही 72,000 ते कोणें कावंट केलें ना बट तुमी जर कावंट केल्यार 72,000 थॉट्स येवन वता मनांत. आतां पॉजिटीव कितलें नेगेटीव कितलें पळयात तुमी 72,000 येवची गॅरंटी आतां पॉजिटीव येता की नेगेटीव येता दोन्ही येता. एक लक्षांत दवरा मायंड कितलो वीक आसा तेन्ना नेगेटीव थॉट्स जास्त येता पळय की न्ही. ओल्ड एजान नेगेटीव थॉट्स येवचे जास्त पुरा लोकांक विश्वास उरना ताका चून खंय पॉयजन घालता की तो कसो मारून उडयता गूड थॉट्स येना ताका परत नेगेटिव्ह येता. साजे आमी कसं करता म्हळ्यार ते नेगेटिविटी आसता पळय वीच इज व्हेरी हार्मफूल ते येनाशें पळोवन घेवका. आतां पळय एक अल्टिमेटली तुमी एक लक्षांत दवरा मनुश्य कितलो वेळ मरता एक वेळ वय की न्ही तो कितलो वेळ विचार करता मरच की म्हूण मरचे एक वेळ न्हय बट तो कितलो वेळ विचार करता पळया. सो आतां कितें करता मरच एक दिवस कळ्ळें ताजे बद्दल मात उन करून घेवका म्हूण ना कळ्ळें सगळे दिवस नाही चिंतन करता बस उपयोग ना. हांव म्हणल्यार कसं जातलें कांय जायना कितके लोक मरता प्रपंच चलता आसा तेन्ना म्हाका अशें नेहरू नंतर कोण आतां नेहरू नंतर चलताच की ना देश चलता. सो कोणा निमित्त तें लाभना कित्याक हें पुरा खेळ प्रपंचान तूं चलयता कोण देव. आतां देवा नंतर कोण म्हळ्यार प्रश्न येता ते देवा नंतर कोण ना पयलें कोण ना तो निरंतर आसा जाल्यार एक प्रश्न आसा हायपोथेटिकल म्हणटा न्ही तेन्ना क्वेश्चन मार्क तें वॅक्यूम जाता. बट आमी कोणें गेलो म्हणून कांय फरक पडना. सो कोणाक अशें अहंकार येवं न्ही की म्हगेलें निमित्त चलता आसा येतलें मनशा कडल्यान थोडे लोक पळयतात 2 दीस नाजाल्यार कशें जाता म्हूण तें संवसारांत हांव पळयलें 2 दीस ना जाता तो कडलें मागीर नाजाल्यार कशें जाता पळोवन समज चलता आनीक बरें चलता तो ना रेकलकीन बेटर चलता. जर तुमी आतां मनांत तशी भावना आसल्यार म्हगेलें निमित्त चलता हांव ना जाल्यार जायना हें पुरा काडून उडया परत जावन परत वेवस्थ केलें आसा. वेवस्थ हांवें तुमी करची न्ही ती कोणें केलें आतां हांगा मार्शल एग्जाम्पल जर घेतल्यार ते कोणीय जाय म्हणून ना आतां तुमी पळयलें थोडे म्हयने घेतले थोडे लोक आयले ना वय न्ही थंय जालें हांगा कांय ना जाता उरता कडलें ते शो चलता उरता तशें कोणा निमित्त कांय चलना. सो बेसिकली आतां तुमगेल्या मनांत तूं तें उरता कसं म्हळ्यार हें नेगेटिविटी म्हणटा पळय केन्ना हाड नाकात तुमी कित्याक म्हळ्यार हें फ्युचर बिलोंग्स टू हूम ऑप्टिमिस्टीक पीपल. तें कोणाक भविश्य आसा कोणाक धैर्य आसा तांकां आसा. पॉजिटीव थॉट्स सकारात्मक भावना तांकां प्रपंच तांकां आसा. हेडीगड म्हणटा तांकां न्ही नेगेटीव थिंक करता जायत न्ही. सो आतां तुमी कसं करा म्हळ्यार नेगेटीव थॉट्स केन्ना हाड नाकात. आतां जाण इनसेक्युरिटी फिलींग कसं जाता की कांय जाता की हें बरें येता. आनी कशें जाता एक वेळ मायंड ते नेगेटिविटी वाडिल्ले नंतर चेंज जास्त येता.
खंयची बाजी आसता हांगे दुख आयलें तें हार्ट हें म्हणून सिमटम म्हण गॅसान दुख आयलें तेका मागीर तो कसं लागता की म्हाका हार्ट प्रॉब्लम आसा की हें मसलो तर तशें जिवनान घडटा. आय डोंट से म्हळ्यार तुमी आतां नेग्लेक्ट करता म्हणून अशें म्हणना, बट मनाक संशय येवच्या दिवं नाकात. मनशान नेगेटीव थॉट्स येवच्या दिवं नाकात. आतां नेगेटीव थॉट्स केन्ना येता म्हळ्यार देवावर भरवस नाले येता. देवावर भरवस आसल्यार खंयचे थॉट्स येना आमकां. आतां आमी इतले दिवस परत काडले कशें देवावर भरवस दवर म्हण हांव केन्ना म्हळें माळशेन तेन्ना वच्चें आयना रातचें आयलें म्हण आनी केन्ना माणस रातचें आयलें तेन्ना तो प्रश्न येना, तूं परत कॅर घेता आसा. तशें तुमकां देव एक आसा तो निरंतर आमकां रक्षण करता हें विश्वास पयलो उरता तेन्ना खंयचे थॉट्स तुमकां येना. सो नेगेटिविटीक बेस्ट उपाय कसो म्हळ्यार तुमी देवा वयली विश्वास दवरात तेन्ना ऑटोमॅटीक हें पुरा कमी जाता. आतां म्हाका दिसता थोडें कमी जालें की तशें आसा. लास्ट टायम म्हणटा तुमी कमी जालें म्हणून आफ्टर 2 months विचारल्यार आसा म्हणटा आनी उण जालें म्हण. बट इट शूड गो म्हळ्यार एक दिवसान वचचें न्हय तें थोडं थोडं वचता. बट आय थिंक कंपेर्ड टू पास्टस न्ही इट इज बेटर. कितें काय तांकां धैर्य आयलें आनी कितें की परत आमी तितू सिरियस घेनाचें आतां लायफान कसं जाता पळय. यू हॅव टू एक्सेप्ट द रियलिटी. सत्य कसं दिसता वास्तवीक आमी एक्सेप्ट करता पळय न्ही तें तुमी हें करून बसचें ना. साजी ताका म्हणटा ती तुम्ही चिंतन करता हरि चिंतन करा. दुसरें खंयचें चिंतन करनाका तितल्या पुरतीच तें म्हण हांव केन्ना म्हणटा आशिल्लें. आतां उदाहरण घे तुमी एक ऑफिस मनशाक काम करता. ऑफिस जेन्ना घराच्या ऑफिस वरच्यान ताणें थोडलो खंयची म्हणल्यार दुसरो विचार ना घरा गेलो ऑफिसाचे विचार करचे. आतां कोण बिजनेस आसा ताणें कसो करता म्हळ्यार आंगड बिजनेस थंयच क्लोज ते घरान बिजनेस वरच्यान घर बिजनेस हाडच्यान. सो तशें तुमी केल्यार पळय सुमार सुदारणां जाता. म्हण हांव केन्ना करचें आशिल्लें आतां आमी तें टिचींग सोडलें कळ्ळें. एक दिवस हांव तांचो विचार केलो ना म्हळ्यार कन्सर्न अशें म्हण न्हय जाणा तें तितल्याक खेळटा तें. सो त्या प्रकार तुमी कसो करता म्हळ्यार हे विशया बद्दल तुमी विचार करनाकाची. ते म्हणटा ती विशय सूख विशय आसा पळय हेंच तुमगेलें एनिमी. आनी आत्मविचार आसा पळय आत्मसूख म्हळ्यार देवाचो विचार तेंच तुमकां सूख. सो आतां हें पर्संटेज उण करता खंयचे हे बद्दल विचार करचे आसा पळय. लौकीक हें कसो म्हणात तुमी आतां लौकीक म्हळ्यार सोडका म्हणून आमी खंयच्या अर्थान म्हणना ती आनी प्रयोजन कसं ना आमकां. असं म्हणल्यार करतात. आतां कशें म्हळ्यार असं म्हणल्यार खावचें मेले नंतर खावचें ना. बट तेंच प्रधान जावन बसचें आमकां. सगळे दिवस तेंच मेन्यू घेवन बसलें आज कसं जालें फाल्यां कसं जालें व्हड टेंशन थोडे लोकांक. फाल्यां कसं करचें टिफिनाक दनपार कसं करचें हो विशय न्हय. कसं आसत करून घेवन वचचें हाजें कांय मस्त आमकां अचिवमेंट करचें कसलें ना. साजी ताका म्हणटा ती सद्गुण पॉझिटिव्ह वर्च्यूस हेंच आमगेलें आरोग्य. उत्तम आरोग्य खंयचें म्हळ्यार हेल्दी मायंड म्हणटा पळय. हेल्दी मायंड तो मायंड हेल्दी दवरता तुमी देन युवर बॉडी बिकम्स हेल्दी. आतां हेल्दी मायंड खंय आसा म्हळ्यार पॉझिटिव्ह थिंकींग सद्गुण तें परत तुमगेलें उरता. आतां विचार जर केल्यार तुमगेलो सद्गुण जास्त आसा की दुर्गुण जास्त आसा हें प्रत्येक मनशाक एप्लिकेबल आसा. ते सद्गुण संपत्ती आमगेलें जास्त उरता आनी ते दुर्गुण म्हणटा पळय आतां उदाहरण घेतल्यार द्वेश मत्सर लोभ हें परत आसा पळय तें रिड्यूस करता आमी. आनी ताजे वयर प्रेम युनिवर्सल ब्रदरहूड हें परत म्हणटा न्ही तें परत वाडयता अनुकंप लोकां बद्दल तशी. साजी तसोच तुमगेलें एक मेंटेलिटी आसा पळय हें परत म्हणलें तुमकां तें दोश गीस कसो म्हणटा आनी असल थिंकींग नेगेटीव तें तुमच्या हेल्थावर इफेक्ट जाता. पळय की नाही पळय तुमी कोणा बद्दल वायट लेखनाकात तुमी आराम उरतात तुमी. सरा बद्दल बरें जावंक म्हळ्यार तुमगेलें सुद्दां बरें जाता. तेन्ना तुमगेलें कसलें हेल्थ कांय जायना तांतूं. ताजे खातीर तुमी खंय म्हळ्यार हेल्दी थिंकींग करा गूड थिंकींग करा तेन्ना पळय तुमी हेल्थ कशें जाता म्हूण ताका म्हणटा ती हें गूड थिंकींग आसा पळय नोबल थिंकींग तें मेडिसीन किंत जास्त इफेक्टीव. औशधान खंयचे गूण जायना पळय हे गुण संपत्तीन तुमगेलो गूण जाता. आतां पॉझिटिविटी हाच्यान तुमकां ते गूण पडटा. हांव मस्त लोकांक पळयलें
सांग सांग जाल्यार तो कसले कॅर करना, कसले जायना ताका. आनी केलं काय ना, खंय तरी एक ब्लेड लागलो तेणें, डेटॉल घाल का तें घाल का, आनी कसं जाता की 3-4 दिवस ताजे म्हाका जायना पडटा तो, आनी ताका हार्म जाता पळय तें. आमी एक एक्सपेरिमेंट केलें मस्त वेळा. सांग सांग नेग्लेक्ट केल्यार कांय जायना. तुमकां घेवन बसले तेन्ना करून जाता म्हळ्यार मायंड बिकम सो सेन्सिटीव, आनी एवरी टायम करून जाता म्हळ्यार तुमकां जाय तशें तें मेडिसीन घेवं का, तें गुळ घेवं का, हांव कसलें घेयना. फॉर एग्जाम्पल अशें बारीक बारीक करून तें ऑटोमॅटीक वता. त्या बॉडीक तशी एक रेसिस्टन्स आसता ताका, इनबिल्ट मेकॅनिझम म्हणटात. ऑटो म्हणटा बॉडी कॅर घेता तें, अनलेस इट इज सिवियर आसा न्ही तशें. आनी तुमकां कळटा एक्चुअली कोण ते डॉक्टर जावं म्हूण ना. इवन आतां तुमकां सांगता, दांत पेन तुमकां आसा, जास्त पेन म्हणटा ती एक दांताचें आनी दुसरें डिलिव्हरी पेन म्हण. त्या डिलिव्हरी आमकां अनुभव ना तो, बट दांताचें अनुभव. बट म्हाका कशें जालें की दांत पेन आसा तें खावन न्हिदता आशिल्लो विदावट टॅबलेट, म्हाका अनुभव येनाशिल्लो. हें कशें म्हळ्यार तुमी कशें थिंक करता तशें आसा. सगळे दिवस लोक सांग जर गेले आसल्यार हांगा हात घेवन बसले अशें बोटान, हांव तशें केन्ना कांय केलें कळ्ळें. तें तागेलें दूख कितें चालू आसता, म्हगेलें काम म्हगेलें चालू आसता, न्हीद तागेलें काम करता. सो तें तुमकां हें रोग उणी जावंक जाय, निरोगी जावंक कसं कर म्हळ्यार हे वर्च्यूस म्हणटा न्ही, हे गूण तुमी वाडया आनी ऑटोमॅटिकली कडेन तो रोग कसो म्हणटा हागेलें नाका, आमकां कॅर करना म्हूण. आतां सुण्ण पळयात तुमी वाटेर वताले वय की न्ही, भिवन गेले तर म्हापशे येताचे भोव भोव करून. एक आशिल्लो दोन पळय आनी 4 धांवले येताचे. बड्डे घेवन राबा तुमी, परत धांवन वता तशींच हें. आतां तुमकां बड्डे घेवन राबले गुणांचे, खंयचे तुमचे दोश आसता तुमकां मातशे येनाची ऑटोमॅटीक संपला वतलाशें. चरक संहिते म्हण आसा आयुर्वेदांत, आयकलां न्ही तुमी चरकाल न्ही. ताणें अशें एक आमकां सूत्र दिलें, इफ यू वॉन्ट टू लीव हेल्थ म्हळ्यार विथ गूड हेल्थ, तेन्ना तो म्हणटा हें तुमी डेवलप करा म्हूण. दीर्घ काल तुमकां आयुश्य जर जाय जाल्यार की निरोगी जावन जिवका जाल्यार जिवन काडका जाल्यार हें तुमगेलो गुण उरका म्हूण. एक म्हळ्यार अक्रोध, कोणा वयलो क्रोध करनाका, कोप करनाका. हें म्हाका दिसता पुरो लोकांले आसा की ना. म्हळ्यार रोग कशें वतलो तुमगेलो, होच एक व्हड रोग आसा न्ही. सो कोणा वयर फर्स्ट कर म्हळ्यार कोणा वयर क्रोध कोप करनाका तुमी, अक्रोध. दुसरा सत्यनिश्ठ, ट्रुथफूल. आतां तुमी एक फ्रँक एक एनालिसीस करून सांगा, तुमी सत्य कितलो उलयतात आनी असत्य कितलो उलयतात. साधारण आतां एक हांव ब्रॉड एक एनालिसीस सांगता. आमगेल्या ग्रुपांत 70% फट उलयताले आसात. कितले आसात. तेन्ना मागीर इट मे स्टार्ट फ्रॉम 5%. 5% स्टार्ट जातालें, बट 70% वाल्यांनी का आसाच. आमगेलो गुरुजीन म्हाका शिकयलो तशें म्हण, खरें सांग तूं कितलो फट उलयता म्हण एकल्याक. तेन्ना 90% म्हणालो. 90% तो फाल्स उलयता आशिल्लो, फट उलयता आशिल्लो. तशें ती आमकां चड आसाची. म्हळ्यार परत तुमी लक्षांत दवरता, प्रगती आमगेलो कसलो जायना की म्हळ्यार आध्यात्मीक प्रगती कसो जाय म्हळ्यार हें एक कारण आसा आमकां. हें परत आमी इनवायट करून घेवचें, सो दोश बांदून घेवन परत इनवायट करचें. सो सत्यनिश्ठा. मागीर प्रोहिबिटेड थॉट्स म्हूण आसता पळय, निशिद्ध विचार ते सोडता तुमी. आतां हांव एग्जांपल दिलें, नेगेटीव थॉट्स फॉर एग्जांपल, ते मनांत हाडनाकात तुमी. इनसेक्युरिटी फिलींग हाडनाकात. वॉट वील हॅपन आफ्टर मी ते हाडनाकात तुमी. तागेलो बी कसन जातलो तें विचार करनाका. देव आसा रे, सर्वांक पालन करतलो देव आसा. तुमी कोण पालन करतलो ताका. कोण जल्माक घालता तो करता. तूं उदाहरण जर घेतला रे, चेडवां जल्माक घाला आमी न्ही, तुमी चेडवान कॅर घेता की ना, घेता न्ही. सर्वांक जल्माक घालता देवान तो कॅर घेता की ना, घेता. खंयचे प्रकार आवसो चेडवां बद्दल विचार करता की सर्वां बद्दल तो विचार करतलो न्ही, तुमकां आनी टेन्शन कशाल्याक. सो तें
निषिद्ध विचार त्याग करचे. मागीर प्रशांतता, काम एनवायरमेंट, तें इम्पॉर्टंट. प्रशांतता म्हणत पळय लोकांक बरें दिसता त्या म्हळ्यार एनवायरमेंट शांत आसा. तेंच आतां तुमी हांगा कसं कळ्ळें तें डिस्को लायलें तें DJM पळय म्हणटालें ताणें एनवायरमेंट पळय वता हांगा. फंक्शन पळय केलें नंतर तेंच्या एन्जॉयमेंट जास्त जाता. सगळे लोक खाण जेवणाचें उलयताले. उपीट बरें जालें, वड बरें जालें हेंची. हांगच्या कोणाक उपीटा उडक आसना, वडाचें उडक आसना. खंयचे मुजीकलां कसलें ना. हें असलें एनवायरमेंटान तो तुमगेलें कसन करता साधन ताका एक पुश्टी मेळटा. सो प्रशांतता. नेक्स्ट अहिंसा. कोणाक कायाबाचं मन दुखो नाकाची, कोणाक हिंस करनाकाची, परपिडा म्हणटात आमी. अहिंसा. तदनंतर प्रिय वादित्व, म्हळ्यार प्रिय आसलें उलोवचें लोकांक, अप्रिय उलोवं नाकाचें. कोणा मन दुखो नाकाचें बाय युवर थॉट्स, बाय युवर हें. अप्रिय वादित्व, प्रिय आसलें उलोवचें तुमी. नेक्स्ट धीरता, धैर्यान उरता तुमी. कसं आसूं तुमी तें फेस करचें तुमगेलें एक कॅपेसिटी तें येवका तुमगे लागीं. धैर्य. मातशें तुमकां एक उदाहरण दिल्लें आसा हांवें. विवेकानंदालें अशें वचोन ताका मांकड मातशें लागलें. धांवता लागलो. एका मातशें चार आयले आनी आमकां फास्ट जालें. पुला मातशें येता. पण हांवें असो एक विचार केलो. पळय लोक हांसपाक लागले हो धांवता आसा म्हण. ताणें असो विचार केलो हांव कसो एक सन्यासी म्हूण. मांकडा पण धांवता आसना हांव म्हणून. ताणें मागीर खंय केलें एक बोटल घेतलो, राबलो. मांकड पळय धांवून गेलें. तशें तुमी कितलें भिता पळय पुरा तुमगेलें मातशें लागता. एक रस्त्यार वतलेलो तुमकां एक गुब्बी सुद्दां भिश्टा येता. ताजो कायलो सुद्दां भिश्टा येता तुमकां. पण बट घेवला पळय कोण तुमकां भिश्टा येता. ताका तुमकां कसं काय म्हळ्यार धीरता म्हणटात तें. मागीर दान. म्हणे आमी सर्व लोकांले घरांत ते कल्चर आसा हिंदू धर्मांत आसा. देवाक दिवन करचें, ब्राह्मणाक समाजाक दिवचें. आनी तांकां आमी मातशें सांगिल्लें आसा. हे प्रत्येक धर्मांत आसा. क्रिश्चनिटींत आसा, इस्लामांत आसा. रमजान म्हयनो आयलो सांगलें. ताणें फस्ट करून करपाक रमजान गरिबा लोकांक दान करून स्टार्ट करचें सांगलें तें. परब कशें स्टार्ट जाता म्हळ्यार फस्ट ताणें आमी पळयलें ल्हान आसतना पुरा रिच्ची कोण आसा घरा वचून बसता आशिल्लो सकाळीं. ताणें वस्त्र करून पुरा दिताचे. ताचो दान पयलें म्हणलें आसा 100 तूं 4 जाणांक यूज करता कितलें 25%. 25% कोणाक म्हळ्यार आमगेले कोण बंधू बळग आसा पळय तांकां. 25% समाजाक. 25% स्वताक रुपयांतू. 25% आमगेले कोण सोसायटी म्हण आसता ताका. एक समाज म्हणा की आमगेले एक व्हडलो फॅमिली ताका. आनी 25% एंटायर ह्युमॅनिटी. मागीर 4 जाण तो म्हणटा 25% भविश्य. सो 4 जाणांनी सेव करचें आनी 75% असो विनियोग जावपा. हें एक स्टँडर्ड आनी तांची रियालिटी आसा. दॅट शूड बी. सो दान तुमगेलें एक नित्याचें एक हॅबीट जावका. मागीर एक तपश्चर्या. तपस करचें निरंतर. आतां 5 मिनिट 10 मिनिट कसं नासो तपश्चर्या. हांचो मातशें एक्सप्लेनेशन दिवका म्हणना. जप दीर्घ आशिल्लें तेन्ना जप जाता तें. शॉर्ट जप जाता. दीर्घ काल करता ताका आमी तपश्चर्या म्हणटा ती. मागीर देवाली पुजा आराधना. तर प्रत्येकान थोडो टायम काडका पडटा ताका. टायम ना अशें म्हूण कांय ना. प्रत्येकान तें बायंडींग करप. देव पुजा. मागीर म्हालगड्याल सेवा, वृद्धाश्रम पुरो आसता पळय तशी. हें कोण चरकान सांगलें. वृद्ध लोकांल सेवा. दया, कायंडनेस तें एक्सप्लेन करता म्हणना. दया. मागीर समदर्शता. पार्शलिटी करचें ना. एक भाव एक हजार पुरा पळोवचें ना. समदर्शता. पुरा लोकां वरी एकच. डिस्क्रिमिनेशन करनाकाची कोणाक कळ्ळें. म्हळ्यार भेदभाव करनाकाची. समदृश्टी सर्वा वेरी दवरा.
मागीर सुशीलता, गूड कॅरेक्टर, गूड सील म्हणटा न्ही तें उरता, म्हळ्यार मॉरल, स्ट्रॉंग मॉरल कॅरेक्टर, सुशीलता. मागीर नरहम भाव, अहंकार उरणे, अहंकार निरंकार स्थिती, निगर्व म्हणटा न्ही. आतां अहंकार आसा की तुमगे लागीं, कोणा लागीं ना? कशें करता आस म्हूण? आतां तुगेलें आस म्हूण जाल्यार तूं कशें करता आस म्हूण? आं आनी कसाले वतना तें? हांव म्हूण केन्ना म्हूण आसा, कसाले वतना तें म्हूण, वचका खंय न्ही तें. आतां तुमी ऑल ऑफ यू एडमिटेड, ऑल ऑफ यू एडमिटेड की अहंकार आसा म्हूण. देन वाय इट इज नॉट गोईंग? वचका न्ही तें. हांगा कशें आसा खंय, जो पर्यंत हांव वचना देव येना. म्हळ्यार तुमी हांव हांव म्हणटा पळय, देव येना. तुमी कितले दिवस दवरून घेता पळय, तितले दिवस तुमी देवा लागीं दूर जाताची. तो हांव म्हणलें वचका तुमगे लागीं. आतां तुमी एक टायम लिमीट सेट करता, इतले दिवस भितर हें वच म्हूण. मस्त मुखार गेले तुमकां देवाक भेट वेळ जाता. तो अहंकार कोणा कांड उडोवता. आतां एक म्हाका लक्षांत दवरात, अहंकार कसले कसले येता तुमकां? कसले कसले अहंकार येता? आं तुगेल्या गोत अशें आनी क्लासान न्ही तें. केन्ना तुका गोत अशें आनी मुगेल्या केन्ना बुद्धवंत आसा तुका अहंकार कसले येता? आतां कोण कितें ब्युटी क्वीन म्हणलें आशिल्लें काय? आतां ब्युटी क्वीन म्हणटा तिका, तुगेले केन्ना ब्युटी कितके लोक आसाचे. आतां ब्युटी क्वीनांत कोण ते कॉन्टेस्टांत मात्र न्ही, बाकी कितके लोक ब्युटी क्वीन आसाचे तांकां परत कोण पळयता. म्हण हें खंयच्या आतां श्रीमंत म्हण, गांवांत श्रीमंत आसतलो, प्रपंचांत तूं पळयलें जाल्यार खंय न्ही. सो तशें आमगेले कितें थोडे कितले आसा, सगळ्याकीन थोडे श्रीमंत देव आसा. बुद्धिवंतान तो ब्युटीन तो म्हूण महालक्ष्मीन ताका सिलेक्ट केलें, कोणाक? विष्णूक. ऐश्वर्यान, रुपान, गुणान पळय तागेले तसलें कोणूय ना. आमगेले कांय ना अशें आमकां अहंकार कसले. सो तें अहंकार म्हण तुमकां उडोवका, ताका बेस्ट उपाय कसो म्हळ्यार आय एम झिरो म्हूण. काय म्हणटा तुमी? आय एम झिरो म्हूण. आं तोंडान म्हणनात थोडे लोक, तोंडान म्हणना पूण म्हणटा उरका आय एम झिरो झिरो म्हणा कळ्ळें, तेन्ना तें वता. सो बेस्ट उपाय म्हळ्यार ताका आय एम झिरो झिरो म्हणटा उरा तुमी, कळ्ळें, तें वता. मागीर माता पितृ सेवा, आवय बापूयची सेवा आसता पळय, आनी हें सण तुमी खंयच्या देवाला करचें प्रयोजन ना. म्हूण म्हणटा ते आवय बापूय दे आर लिवींग गॉड्स. हांगा तांकां वज्राश्रमाक घालचें, तांगेलो शाप घेवचो आनी हांगा बसून हे देवाला पुजा करचें, तें देवाक पावना. सो आमकां सगळ्यांकीन व्हड देव कोण म्हळ्यार जन्माक घाल्लो कोण आसा पळय तो व्हड देव. ताच्यान व्हड देव कांय ना. तांगेलो आशिर्वाद जर आसल्यार ऑटोमॅटीक देवालो आशिर्वाद आमकां मेळटा. सो माता पितृ सेवा इनवेरिएबली सर्व लोकांनी करचें. मागीर कोणा वयर जेलसी येवं न्ही तुमगेलो, मात्सर्य. हें नॉर्मली बायलांत जास्त म्हणटात, म्हाका कोत्ना. होय की हें? आं होय, बायलांत जास्त खंय होय पळय न्ही. जेलसी दाय नेम म्हणटा ती, जेलसी दाय नेम म्हळ्यार बायलांक अनेक नांव कसं म्हळ्यार जेलसी. आसा आसा औषध, औषध ना का जालें, पुराक औषध आसा ट्रिटमेंट. आतां कॅन्सराक ट्रिटमेंट आसा आनी तुमकां जेलसीक ट्रिटमेंट आसा, पुरो आसा ट्रिटमेंट आसा. समजता समजता आनी हें करनाका, आनी 8 दिवसांनी यो, एक येवन वच मागीर ताजे नंतर डे टायमार जास्त वेळ न्हीद नाका. डे टायमार दोनूय आसा न्हू, आरोग्य दृश्टीन आसा आनी स्पिरिच्युअल एंगल आसता. आतां आरोग्य दृश्टीन जर पळयत आनी म्हणलें आसा, थोड्या लोकांक कशें म्हाका देवलो कुडलो न्हिदलो, तें आनीक वायट काय आरोग्य दृश्टीन. थोडे जेवले नंतर एक हाफ एन अवर 45 मिनट्स पूण थोडे मुवमेंट करा. आतां आमचो हार्ड एंड फास्ट रूल न्ही, तें एक लक्षांत दवरा तुमी. तुमगेलो दहीक तें न्हीद पळोवका. आतां उदाहरण जर घेतल्यार समटायम्स हांव 4 घंटे उठता, 4:30, 3 पुरो उठता, कळ्ळें न्ही. न्हीद नाका म्हळ्यार जायना.
न्हिदकाचें पडटा. त्यात तुमी पळोवं का तुमगेलें सिच्युएशन. बट नॉर्मली एकाला काय ना 8 घंट्याक उठलो, 10 घंट्याक न्हिदलो, 12 घंटे अशें करनाकात तुमी. ताका एक टायमींग दवरा. ताजे नंतर हें व्हेरी इम्पॉर्टंट, रात्री जागरण करनाकात. इवन आयुर्वेद चेंज म्हणटा आमकां जागरण रात्री करनाकात. हें कोण दिलें आमकां सूत्र? चरक. आनी हाच्यान तो म्हणटा हें इफ यू फॉलो दीस यू वील मेंटेन गूड हेल्थ. सो उत्तम आरोग्याचं सूत्र हें ताणें 15 कितें पॉयंट दिलें आमकां, 19 पॉयंट्स दिले. सात जनन मरण म्हणटा तें चक्र चालू आसा. हें फर्स्ट टायम तुमी आयले ना, तुमकां दिसता फर्स्ट टायम आयले म्हणून. मागशी कितलेकी वेळा आयले वय की न्ही, कितके वेळ गेले आनी आयले, मागीर आनी वतात, मागीर आनी येतात. म्हापश्याल उडगास की कोणाक उडगास ना म्हापश्याल, वय की न्ही. आतां तो आमी सिक्स्थ कसन आसता म्हळ्यार डेथ तुमी चेंज करचे ना तुमगेले. हांव मरना म्हूण सांगचें ना. कोण सांगता की हांव मरना म्हूण. आनी म्हणटा मरण जाय म्हूण आमकां. दरेक जनरल तुमी पळयलें न्ही, स्टोरीज न्ही आयकले न्ही अमृताचे. आतां जिवंत अशें धरा तुमी, तुमकां बेजार येता. कितले दिवस मेल्यार बरें म्हणटा ते. आतां व्हड लोक म्हणटा की ना मेल्यार बरें म्हणून. आतां खाली 90क तो मेल्यार बरें म्हणटा आनी तुमी 1000 वर्स उरल्यार तुमकां कसन दिसतलें. हें कसन करतात म्हूण. ताजे खातीर मरण तुमगेलें चेंज करचें जायना. जाल्यार ताजे नंतर आसा पळय वॉट कॅन बी डन तुमी आतां करचें. मेले नंतर आसा न्ही तुमकां हो लोक तो लोक म्हूण आसा, स्वर्ग लोक आनी नरक लोक की मोक्ष. ताजे बद्दल तुमी विचार करयता. मरणा बद्दल विचार करून कांय प्रयोजन ना. खंयच्या लोकांक वचका तें विचार करत तुमी. त्या लोकांक वचता आसल्यार तयार आतां करता तुमी. ताजे खातीर दान धर्म हें परत देवान परत ताजें कारण तेंचें. उत्तम संस्कार, उत्तम हें परत सद्गुण हें परत आसल्यार तुमकां उत्तम लोक प्राप्त जाता. नाजाल्यार अधोगती तुमकां प्राप्त जाता. सो मरण चेंज करचें ना. बट तें प्राप्तीक खंयचे लोक जावं म्हूण तुवें आतां दवर न्हू, तयारी करयत. सो जिवनांत तूं तशें पळयल्यार अशें म्हणटात फिलॉसॉफिकली सुखांत कश्ट जास्त म्हूण. आनी दर दीस तुमकां आतां हांव सुखान आसा म्हणून तें एक आर्टिफिशल म्हणटा इमॅजिनेशन तुमगेलें. तो विचार हांव सुखान आसा म्हूण. 1 मिनीट आनी परत पोजिशन चेंज जावना तुमगेलें. एकच क्षण पुरता. एकदम सुखार आशिल्लो मनीस आसा सडन डिप्रेस जाता. ते खंयचे परमनंट न्हय. हें कश्ट परमनंट न्हय, सूख सुद्दां परमनंट न्हय. ताजे खातीर कसं करपाक म्हळ्यार आमी जालें तितलें आसा पळय लोकांक हेल्प करचें, परोपकार करचें, दान धर्म करचें, देवाक आराधन करचें परस करता. आनी तांतू कोणाला दान, कोणाला वृत्ती उदारता कशें म्हणून कळना. आतां प्रत्येकाक दिसता तो व्हड दानी म्हूण, प्रत्येकाक दिसता तो व्हड भक्त म्हूण. आतां परत लोक दान करता न्ही, कसन तरी करता. तुमकां दिसता की हांव मस्त दान करता म्हणून, खंय तरी दिसता न्ही हांव तें परत अशें करता तशें करता. हाका दिसता आय एम द ग्रेट डोनर, ताका दिसता हांव ग्रेट डोनर म्हूण, हांव देवाला मस्त दिता, हें करता तें करता. अर्जुनाक तसो एक अभिमान आशिल्लो. कसालें म्हळ्यार म्हगेलें तितलें दान सुरू करना. जाल्यार कृष्ण आसा पळय कर्ण, कृष्णाक ताका बिरुद आसा दानशूर कर्ण म्हूण. आतां अर्जुनान ताण लेबल लावन घेतलें आपूण व्हड दानी म्हूण. जाल्यार एक्चुअल कोण आसा म्हळ्यार कर्ण जास्ती दानी आसा. एक वेळा कृष्ण कसं करता म्हळ्यार अर्जुना लेगीत कर्णाल दान ಬಗ್ಗೆ स्तुती करता गेले. आतां गूड इज गूड न्ही. आतां इवन पळय बरे गूण आमगेले शत्रू आसा तागेले ते एप्रिशिएट करता. बरे गूण खंय न्ही, तो शत्रू आसा आमगेलो बट ते गूण आसा पळय न्ही तागे लागीं. सो अर्जुनाक मात वायट दिसता, तूं कृष्णाक कसं म्हणटास की म्हूण.
हा कृष्णात मित्र म्हणून एक घमेंड आसा का म्हगेले जास्त उदारी की म्हण हागेल कल्पना तोच वर त्यानं कृष्ण म्हणता तूं कर्णाले गरजा मस्त शिकतास न्हू हें आमकां एप्लिकेबल जीवन आमचे कडलें आमी मस्त शिकता आसा पुरा आपण गोचस म्हणलें आयकनाका तुमी वी हॅव टू लर्न फ्रॉम एवरीबडी इवन म्हणटा पळय दत्त गुरुजींना 24 हांव गुरू करून घेतला हांव तो शिकता आसतना हांव पळयलें हांव सुद्दां शिकता आसा सो देवान कसं शिकोवच्याक आमकां दिलें तेन्ना शिकतात हें परत देवान कसं सांगलें तागेलें शीक म्हणून घाल जाल्यार मस्त वेळ आमी एक्सपोज जाता तागेले गूण आमगेले ना म्हणून आमकां तेन्ना कळटा सर्जनाक कृष्ण म्हणटा आसा तागेलो मस्त शिकता आसा आनी उत्तम गूण आसा पळय ते कोणाक जाल्यार ताका शिककाम बरे गूण आसना पण शिककाम हें कळ्ळें तांचो तूं मत्सर हें परत जलसी हाडनाका तर त्या प्लस असो कर्ण आमगेलो वैरी भंय पांडव द्वेशी भंय तो जाल्यार तागेलो गूण आशिल्लो भंय न्ही तें शिककाम आनी तो म्हणटा दान आसा पळय तागेलें तें व्यक्तित्व तागेलें ब्लडांत आसा तें तुगेलो तोंडांत आसा हें फरक आसा कळ्ळें रक्तांत तशें तोंडांत तांचे फरक आसा तो तागेलें रक्तांत रक्तगत जाल्लें आसता तागेलें दान आनी तागेलो तसलो दान आसा पळय ताका क्रॉस करतलो कोण ना म्हण ताका मेरवतलो कोण ना म्हण आनी हांव पळयलें ना म्हणटा हें म्हणटा आनी अर्जुनाक आनी वायट दिसता हांवें तुका सांगून आनी तागेले स्तुती करता आसा न्ही म्हूण कळ्ळें कित्याक म्हळ्यार कृष्णाक गोत तसलें अर्जुनाक गोत ना तेका कशें जाता म्हळ्यार एक मनशा बद्दल आमी रॉंग कन्सेप्शन करताची आनी आमगेलें लिमिटेड हॉरिजन आसा पळय ताजें पळोवन घेवन ते आमी कंडेम करचें ताका डावन गेट करचें परत करचाचें आतां तरी एक कृष्ण म्हणटा कशें केलें अर्जून रेडी जायना आतां अर्जुनाक एक कर्ण कितलो व्हड दानी म्हूण दाखोवच्याक कृष्ण कसं म्हणटा तर एक परीक्षा करा सादं एक परीक्षा म्हण एक परीक्षा करतात तूं रेडी आसा म्हणून हय म्हणटा हाका कसं न्ही पुरा आपण धनुर्धर धन्यविद्यान तें ईश्वराक हांव तें हें करून घेवन आयलो तें हाका पुरो आसा न्ही तें रेडी जाता कृष्ण कसं करता म्हळ्यार व्हड व्हड भांगराचे 2 हें दिता आनी तो म्हणटा हें तुमकां तुगेलो दिता आनी तुमकां कसं करता म्हळ्यार भांगरा दोंगर म्हणटा न्ही भांगराचो गुड्डो कोण दाखयता आनी तो म्हणटा तुमी कशें करता म्हळ्यार हें फाल्यां सुर्यास्त जावच आज सुर्यास्त जावचे पयलें तें खाली करता तुमी दान करता आतां अर्जून कशें करता म्हळ्यार लॅक घालता घंटा कितले दिवचें कितले घंटा दिवचें हें परत लॅक घालता आनी कर्ण कसं म्हणटा म्हळ्यार देवा तुवें हाका उत्तम अवकाश दिलो म्हाका म्हूण हें अर्द घंटे भितर खाली करता म्हणटा हो लॅक घालता आसा सुर्यास्त आनी हो कसो म्हणटा हें अर्द घंटे भितर म्हाका एक अवकाश दिला तुवें आनी सांजे वेळ म्हाका राबका म्हूण ना म्हूण म्हळ्यार हाका दिवचें बंद ना अर्जून हाका तशें न्ही दिवन मोकळी करून सोडया म्हण तें एक भार तो कळ्ळें ते जाल्यार ते भार आमी उण करा हें बेसीक डिफरन्स सो थोड्या लोकांक कशें म्हळ्यार ही संपत्ती भार जाता तांकां जाल्यार तें दिवन भार खाली करा म्हणून घेवन थोडे लोक तशें न्ही दिवें थोडे आज 5 दिवें मागीर 10 दिवें 15 दिवें कर्णान तशें केलें एक वेळ दिवन घेवन पुरा तो म्हणटा अर्द घंटे कर म्हूण आनी कृष्णाक म्हणटा देवा हें अर्द घंटे भितर हांव खाली करता म्हूण तेन्ना अर्जुनाक आश्चर्य जाता कृष्णान म्हळें करेक्ट म्हूण हांव लॅक घालता आसा आतां कृष्णान 8 घंटे मेळ्ळे सुर्योदय 6:30 ताका इतलो टायम आसा कळ्ळें थोडें थोडें दिवचें म्हूण हांव तशें अर्द घंटे भितर खाली करता म्हणटा तो ताजे खातीर आमी म्हणटा हें कोणा बद्दल तुमी कसं म्हणटा वचनाका ती देवा खातीर कसं करता लोक आसाची जीव दिवच्या तयार आसाची तूं जाणें गोंयांत मातशें मारदोळ बंद जालें कसलें कारण आसा तो प्रश्न न्ही थोडे लोक जीव दिवचे सुद्दां तयार जाले अयोध्या बाबरी मशीदचो प्रकरण करता आमकां कितले लोक जीव काण घेतल्या थंय आनी जीव दिवच्याक लोक रेडी जाल्ले मरचाक म्हूण गेले थंय जाल्यार तें ओपन करता म्हण तशीं देवाक जीव दिवचे सुद्दां लोक रेडी आसाची हें दान आमी करचें कसलें न्ही आदी तुमी इतलें पुरा आयकलें इतके वर्सान आयकत आसत की न्ही
तुम्ही केन्ना तयार जावंक आशिल्ले, केन्ना तुम्ही धार्मीक जावंक आशिल्ले जालें की ना. व्हड क्वेश्चन मार्क येता आतां. तुमी कसले धार्मीक जाले ना, तुमकां कसले म्हगेलें तितलें आयिल्लें ना, हें कसलें आयिल्लें ना, हें एक क्वेश्चन मार्क आसा. तें कारण कसलें ताका आं ना, मस्त कारण आसा. सांत कसलें की म्हळ्याली आं नाही, प्रारब्ध म्हणून कशें ना न्ही. खाली तेच म्हणटलें आमी ते प्रारब्ध म्हणून बस तें एक नेगेटिव्ह आमगेलें. दिस ऑल्सो कम्स अंडर दॅट कॅटेगरी. म्हणून केन्ना ते स्टार्स प्रारब्ध आमगेले ग्रह गती तेंच म्हणटा तशें न्ही. आतां हाका कसं म्हणलें विष्णू सहस्रनामान देता तो ग्रहाचे अधिपती आसता तो देव. थोडे ग्रह कोणाला कंट्रोल आसा, मनुष्यार कंट्रोल आसा. खंयचे ग्रह कसं काम कर न्ही, ऑर्डर हांगा आसना दिताली. तर ग्रह येता म्हणटा पळय कळना हाका कांय करनाका म्हणून. तुमी ग्रह म्हणून बसले तर आनी हसता बसले कळ्ळें चुकलें काय म्हणून ताका खंय म्हणाली. फर्स्ट ऑफ ऑल खंयचे ग्रह आसा न्ही वायट दृश्टीन पळोवं नाका तुमी. आतां तुमकां कसं करता काय म्हळ्यार राहू दिसलो म्हाका. तो ताका कळ्ळें हो बित म्हणून कळ्ळें. तो आनीक उगडी जाता तुमकां. शनी कळ्ळें, शनी जाय म्हणून कळ्ळें. तो शनी कळटा म्हाका आनीक कस्टमर मेळ्ळें. ताणें कसलें शनी मारूच जायच न्ही तो कितें करतालो. हें तुमी विचार करना ते म्हाका राहू बृहस्पती संदी, म्हाका ती संदी हे संदी म्हणून घेवन मात्शें रात घेवन बसले. तो खंयचे ग्रह कोणाक वायट करना हें लक्षांत दवरा. खंयचे ग्रह कोणाक वायट करना. ते एक उच्च स्थानार आसा पळय न्ही, ते इतलेंय दाखयता की तुमगेलो कर्मदोश कसो म्हणून दाखयतात. तुमकां मारच्या दिवशी मारच्या आयिल्लो ना ताणें. तुम पळय अशें केलें तशें करून देवान करून घेवन तूं कोणी करून घे म्हणटा आमकां दाखयतात. तेंच म्हणून घेवन आमी म्हाका राहू दोश कसलें करचें ना, कसलें केल्यार उपयोग ना, सक्सेस मेळना म्हणून करतात. शनी देशांत तुमी सक्सेस हाडटा, देवाला करून घेवन तुमी हाडटा, जाता साध्य जाता. सो ताजे धार्मीक कसले जालें ना की म्हळ्यार मस्त वेळ खंय जाता हांगा पण थोडे इफेक्ट जाता. आतां मस्त लोक किर्तन पळय आयकत आसले, अच्युतदास जाले आनी कोण केशवदास कोण किर्तनकार आसा न्ही. तें परत अशें म्हणलें तशें म्हणलें. आतां तुमी सिरियल पळयतात पळय की न्ही, महाभारत रामायण पळयलें. रामाला एक गूण पुण्य आयले की तुमगे लागीं रामाला एक गूण पुण्य आयले की 52 कितले एपिसोड पळयले तुमी. एक गूण कांय येयले ना गेले कळ्ळें. सगळें कसं एक उत्तर आमी कितलें फट उलयता पळय. आतां उलयलें नॅक्स्ट मिनट ना म्हणटा, आमी सांगिल्लें ना म्हणून. रामाला तशें ना, एक वचन, एक बाण, एक पत्नी, परत एकच सगळें. सेकंड म्हणून नाशिल्लें रामाला. महाभारत कृष्णान फुलां पळयलें ओके न्ही, फॉलो केलें काय न्ही. तशीं तें खंय जालें म्हळ्यार आमकां किर्तन प्रवचन सिरियल पळय एंटरटेनमेंट जालें. आनी तुमी एंटरटेनमेंट एंगलान केन्ना पळयता न्ही तेन्ना तुमकां मात तूं वचना. सो आज हें पुरा आयकताच न्ही, बट इट हॅज बिकम टायम पास म्हणटा न्ही, इट हॅज बिकम ए सोर्स ऑफ एंटरटेनमेंट. सो आदी अनेक कारण आसता तूं कोण तो भोजन करता पळय सगळें तें मॉरलिटी कॅरेक्टर उरना. आतां भटान भोजन करतना ताका गोत उरला कोण तो आयकता भट कसलो म्हणून घेवन तें भोजन कोण एक्सेप्ट करता गेलें. आतां गुरू कपट गुरू म्हणून पळयलो कुकूच आसा जाल्यार की गुरू त्या स्थानार आसा हें पिशेपणान. तेन्ना तो भट्ट अशें म्हणून गोत आसा, तो गुरू अशें म्हणून गोत आसा, तेन्ना परत तुमगेलो इफेक्ट जायना तें म्हणून पळय आयकताचें बट कसं चेंज जायना. कारण कसं म्हळ्यार तो कसो म्हणटा तें आचरणांत तागेलें. म्हण हांगा समन्वय जावंक कसो म्हणटा आनी कसो तो आचरण हाडटा तें व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो ताजे खातीर हांव म्हणल्या बरी हें कर्णान एक एग्जाम्पल घेया, अर्जुनान घेया. अर्जुनान थिंक करता आसा आनी कर्णान कसं म्हळ्यार अर्जुना बरें वेट केन्ना ताणें गांवच्या लोकां पुरो आपयलें ताणें जायते खरें म्हणून. अर्जुन वांटता बसयलो तुका 5 ग्राम ताका 5 ग्राम म्हणून. आनी आतां ओपन केन्ना कर्णान दवरलें न्ही, खाल जावचें कितलो वेळ जावपाक जाय तितलो खरें म्हणालो कळ्ळें. व्हड हें आसता बांगड्याचें गुड्ड सपोरा लोकांनी येवन कसं केलें म्हळ्यार
जाल्यार अर्जुनान तशें उरलें की म्हळ्यार दिता 5 ग्राम 10 ग्राम म्हण सांगता की म्हळ्यार हें पळय तसल उदाहरणाचा तसल गुण पळय लोकांना येनाचे आनी ते भाग्यवशान तो आमकां पळय येवका तसल गुण तें देवान प्रदान करता आनी ताका आमकां हे संस्कार हें शिक्षण हें प्रवचन हें पळय आमकां हेल्प करता हे प्रपंचान तूं कोणाला कोण ना हें तुमी एक्सेप्ट करता की ना जाल्यार एकलो आसा कोणाक हय कोणाला कोण ना जाल्यार तेगे एकलो आसा आमगेलो कोण की म्हळ्यार तो देव आज आमगेलो इतलो पुरो सफरींग कशें लागता म्हळ्यार पुरो आस म्हूण आमी बसले जाल्यार कोणूय उरना इतलो आस पुरा घेवन बसले आमी क्रिटिकल टायमार कोणी आयलो ना देव आयलो कोण म्हळ्यार देवूच आमकां आयलो म्हूण ताणें आतां कृष्ण परमात्मान तर ब्राह्मणाला एक एग्जाम्पल दिलें आमकां तर भिक्षू घेतला तितलीक ब्राह्मण म्हणटा गेले कितें आसलेला तर ब्राह्मणान कशें पयला पयस संग्रह केल्ले खायना अशें जेवना अशें कडलें तूं म्हाका आमी प्रकरण घेतलें उलोवचें गोड ना अहंकार आयलो पयशाचो मागीर तो टायम म्हणटा पळय एकूच टायम ना मागीर रिलेशन कोणा लागीं समना देवालें ना लोकालें ना समाजालें ना परत कोण निश्ठूर मागीर पुरा बस गेले टायमान तो दैवी कोप वयलो आसून परत चौर घेवन वताची टॅक्स पुरा ते लोकल बॉडी कोण तेन्ना राज्य पुरा ते वसूल करून घेवन वताची सो सगळें पुरा गेलें आतां पुरा संपत्ती गेली त्या वटेन पयसो ना त्या वटेन धर्म ना पैशा निमित्तान धर्म संग्रह केलो ना पुण्य संग्रह केलो ना हे धना अशंत पडलो धन पुरा गेलें आतां आनी धर्म कसं ताणें संपादन केलें ना भोग पुण्य केलें तेवें ना पूण ताका म्हणटा धनाक 3 गती आसा पैशाक 3 गती एक म्हळ्यार भोग एन्जॉय करचें सेकंड म्हळ्यार दवरचें थर्ड म्हळ्यार दान करचें कळ्ळें 3 गती एक म्हळ्यार यूज करचें म्हळ्यार भोग घेवचो सेकंड दवरचें आनी थर्ड दिवचें म्हण ताका म्हणटाची तें दवरलें आसा पळय तें नाश जाता म्हळ्यार तुमी हें करना जाल्यार खाली दवरता गेले तें परत नाश जाता ताजे खातीर तुमी कसं करता एका दिवका थोडें एका भोग करा हे दोनूय करना जाल्यार खंय जाता म्हळ्यार ताका नाशच गती म्हूण सो आज ह्या ब्राह्मणाला परिस्थिती कशें जालें म्हळ्यार ताका दान केलें ना ताणें स्वता भोगील ना पयस पुरो गेलो तो गेलो टॅक्स गेलें चोर घेवंक गेलें आनी ह्या वटेन तें गेलें बट लॉसान ताका बिजनसान आतां ब्राह्मण मनान तूं चिंतन करता आसा विचार करता आसा शिव शिवा म्हणटा आसलो मागीर आयुश्य पुरो फुकट गेलें म्हूण आतां आयलें ताका पुरो काण घेवन नंतर पयलीं इतले दिवस आयलें ना आयुश्य पुरो मागीर पुरो गेलें अति कश्टान पुरो हांव परिश्रम करून पुरो कमयलें ह्या वटेन देवूय केलें ना ह्या वटेन पयशे केले तेवे गेले म्हगेले आनी तो म्हणटा लोभी मनशाक धनान केन्ना सूख मेळना म्हूण पुण्यवंताक मेळटा जाल्यार लोभी म्हगेले तशेलाक मेळना म्हूण आनी ह्या वटेन धर्म केलो ना आनी म्हाका नरकाची गती म्हूण सो खंयचे मनुश्य दान धर्म करून घेवन परत करता ताका उत्तम गती प्राप्त जाता ताका मागीर चूर जाता मागीर तो विचार करता पयशे कमोवच्यान तो मस्त कश्ट काडले वट्ट करच्यान कश्ट काडले दवरच्यान कश्ट काडले आनी विनियोग करच्यान ताका चिंत जाले करून सो मागीर कसं म्हण ती चिंत आयली आतां कांय नाशिल्लें पुरो मागीर गेलें म्हण पुरो मागीर लायफ जावन टेन्शन अंतू गेलें पयशे उरिल्ले ना गेले की कश्टान कमयलें खाल्लें ना जेविल्लें ना दान केलें ना म्हूण तसो विचार करता परिश्रम भ्रमांत पुरो हें करून घेवन मागीर खंय जालें की म्हळ्यार पुरा फट उलोवन चीट करून वेव्हारांत पुरो हांव कमयलें हें पुरा गेलें म्हूण तो म्हणटा ह्या वटेन स्वार्थ जालें ना परमार्थ जालें ना दोनूय जालें ना मागीर म्हळ्यार टोटली तो लायफान तूं फेल जालो मागीर तो मुखार म्हणटा
पुरा आशिलच्यान परवडटा आसता म्हूण व्हड कुटुंब आमी गेलें पुरा गेले नंतर कोणी ना आतां गेलो कोणी रिलेटिव्ह ना कोणी ना दूर आयले हांगा दिवका पडटा न्ही खंय परत खावचें आसलें परत मेळटा तशें आतां कसलें ना गेले म्हणटा हो विचार करता पुरा मागीर गेले मग पळयता पळयता पुरे केकले गेले सूण गेले आनी अशें शेतक म्हळ्यार रे तांकां समज ना म्हणटात मागीर एकदम गरीब जर जाले रे म्हळ्यार आमकां एक एग्जाम्पल सांगिल्लें आसा आमगेलो प्रिंसिपल हांव गोंया आसतना आमगेलो प्रिंसिपल आसा आचार्य म्हणून तो हांचे आशिल्लो खंयचे कारवारचो मस्त गरिबीर शिकिल्लो तो पाप तो कोणके स्पॉन्सर करून बनारसान तो BCom M.Com पळय करेन तो म्हणटा आशिल्लो आमकां मागीर M.Com करून घेवन तो बॉम्बेर खाली पायजमानी आसा न्ही कोणी लागीं करना ती रिलेटिव्ह आसत कोणी लागीं करना तो म्हणटा आशिल्लो आमकां आनी मागीर म्हणटा सुणशे भोंवता तो स्टेशनार मागीर सगळें गुड लक म्हणटाले ताका खंय जॉब मेळ्ळें टिचिंगान तो मागीर वायस प्रिंसिपल जालो कसो म्हणटा तो मागीर मामालो चेल्लो अरे सुणशे भोंवत म्हणटले आतां फोटो ड्रेसींग तो प्रिंसिपल जाला तो वायस प्रिंसिपल जाला पुरो आमी गेले तो दायजी तें पुरो रिलेशन लावचा लागले पळय एक मनशाक कशें चेंज जाता पळय पयशान नंतर आतां रिस्पेक्ट नाका म्हळ्यार पयशाक मनशाक वॅल्यू ना आतां एक्चुअली वॅल्यू कोणाक दिवपाक म्हळ्यार मनशाक आमी दिवका अनेक तुमकां इन्सिडंट कोता आसता कोण तो ग्रेट मॅन तुमकां कोता आसता म्हाका पुडगा आसना आमकां ते ट्रेडिशनल लोक आसता न्ही ते पुडवें परत घालून घेवन वचून गेले कळ्ळें मागीर एकलो गेलो तो ग्रेट मॅन तो कळ्ळें ताका आनी जेवणा भितर रिसेप्शन घेतलें ना ताका इन्सल्ट जालें कारण मागीर कशें केलें ते कोट गीट परत घालून घेवन आयलो तो परत सॅल्यूट मारून घेवन तो कोण म्हणून कळना खंयचे मनशां भायर कळयले कळ्ळें हांवें कशें केलें काय ते जेवण आसा पळय ते कोट काडटा ताच्या मुखार दवरलें काय ते डिश आसा पळय ते दवरलें काय तो म्हळें हें कशें करता आसता म्हूण तो म्हण काय हांव तोच आसा न्ही कोट घाले नंतर तुमी म्हाका आपयला हांगा आतां देंवचें कोर्टाक म्हगेलो कोट म्हणून हांव देंवचें न्ही म्हळ्यार कोर्टाक खावयता म्हणून कोर्टाक हे काड हें आमगेली परिस्थिती तशी आसा ताजे ताचो विचार करता आसता हें म्हगेलें पुरो आसा पळय पुरा गेलें आतां कोणूय नाची पयशा बट्टू ह्या वटेन पयशे गेले आनी एक वटेन रिलेशन सुद्दां पुरा गेलें कोणूय ना म्हगेलें ना मागीर आमी कितलें शिकता सांगतो कशें की म्हळ्यार देवताक सुद्दां लभ्य नाशिल्लें मनुश्य जल्म आमकां मेळ्ळें हें इजिली घेवं नाका तुमी रिपिटेडली हांव म्हणटा आसा इवन देवता आसना ताणें म्हणटा खंय आमी हांगा अमृत पिवन बसले ती आमकां संग करचें ना म्हणत जाल्यार आमकां साध्य करचें जाता मनुश्य जल्म आमकां साधन करचें जाता देवता जाल्यार तुमकां साधन करचें ना ते खाली स्वर्ग लोका बसून सूख घेता आसताची आनी मागीर सकयल येवचें म्हूण तो म्हणटा मनुश्य जल्म आमकां प्राप्त जाला तांतूंत आमकां पुरो एप्लिकेबल आसा मस्त लोकांक तो ब्राह्मण जल्म म्हणटा ब्राह्मण कुलान तेवचें आनी व्हड काय आतां पळय तुमी कितलो वेस्ट करता आसा पळय एक म्हळ्यार तुमी मनुश्य जल्म तें करता नाची तुमी व्हड लेबल लायता GSB आनी कोणतो ब्राह्मण हो ब्राह्मण म्हूण एक कर्म कोणी ब्राह्मणाला करता सके पळय आतां ब्राह्मणाक षटकर्मी म्हणटा ती यजन याजन दान प्रतिग्रह अध्ययन अध्यापन अध्ययन नाम केलें वेद कोण शिकना आनी कोण नाका पुस्तक वाचलें कोण ना ती शिकोवचें त्या वाटेन शिक आनी शिकोवका दान घेवका दान दिवका यज्ञ करका आनी यज्ञ करोका आतां ब्राह्मणाला खंयचे तुमगेले एक गूण आसा की पळय सो तो म्हणटा मनुश्य जल्म मेळ्ळें ताजे वयर ब्राह्मण जल्म आमकां मेळ्ळें प्रयोजन कांय जालें ना त्याच भायर तो म्हणटा अनाधार स्वार्थ परमार्थ नाश करून घेतले प्राप्त जावंक घेवन आनी मनुश्य जल्म तो मोक्षाक द्वार हें म्हणून मोक्ष जावपाक मनुश्य जल्मच जावपाक पडटा सुण्याक मोक्ष ना खंयच्या प्राणीक मोक्ष ना साधन करचें ना तांकां देवाक ना ताका साधन करचें ना जाल्यार मनुश्याक पुरा साधन करचें येता सो मागीर तो म्हणटा आसा हें पुरा आमी कोणाक समाजाचें सर्व लोकांक तृप्त करचें येना ताजे खातीर आमी कशें करता की म्हळ्यार हें यक्ष खंयचो प्रकार पयशे धरून घेवन बसता पळय यक्षाले तुमी आयकलां आसतलें यक्ष न्ही
तो खाण घेवन बसके तो खायना, रातचे का काम ताका सद्या आमगेलें कसं जालें की म्हळ्यार पयस करून राखता बसलें, रिसीट पळयता कितलें जालें म्हण तांकां तितलें आसा म्हण पळोवचें का काम ताका कळ्ळें इतलें दवरलें. नेक्स्ट इयर 9% 10% कितलें जालें हां 11 lakhs जालें पळयता बसण कांय उपयोग ना तो. सो तशें जाल्यार पासबुका पयस कसल्याक उपयोग ना आमकां. तें कसं करा म्हळ्यार खंय तरी युटिलायज करा म्हण ताका म्हणटा तें धन कशें उरता म्हळ्यार उदक व्हांवता पळय तशें उरता तें. तशें व्हांवता पळय उण जाता पळय उण जायना तें. इवन ज्ञान कशें उरता म्हळ्यार दितला उरता उण जायना तें. आतां आमकां कितले विचार सांगता तशें आसता मागीर लागीं. हें ज्ञान म्हणलें कशें आसता म्हळ्यार कितलें दिलें तें खर्च जायना तें. ऑन द कॉन्ट्ररी तें पॉलिश जाता. सो तो आतां विचार आयला ताका. तो म्हणटा हांव कसो केलें की म्हळ्यार म्हगेलें कर्तव्य केलें ना. हें आमकां एप्लिकेबल आसा न्ही. आतां ह्या एजार तुमी आनी सिरियसली विचार करता. एज अ ब्राह्मीण एज अ मनीस जाल्या नंतर तुमी कर्तव्य करता आसा की कर्तव्यच्युती जालें. आनी म्हाका दिसता कर्तव्यच्युती जालें. वी आर ट्रायंग टू इम्प्रूव. आनी तो मागीर म्हणटा आसा हांवें एक व्हड प्रमाद केला, मिस्टेक केलें. आयुश्य गेलें, धन गेलें, पौरुश गेलें म्हगेलें. आतां ओल्ड एजार कसो करता आमकां कांय करचें जायना. 1 घंटो बसका म्हळ्यार जायना कळ्ळें. 10 वेळा उठता सगळें. तो तशें म्हणटा आतां कसो करचें जायना. यंग आशिल्लो तेन्ना कसो साधन केलें ना. पुरो काण घेवन बसलो म्हण. मोक्ष सुद्दां म्हाका प्राप्त करून घेवचें जालें ना. आनी मोक्ष प्राप्त जाता धन साधन धन उपयोग कसो जाल्यार तुमगेलें आयुश्य धन पुरा मोक्ष प्राप्त करपाक उपयोग जाता. तें कसल्याक यूज नाशिल्लें म्हगेलें आयुश्य गेलें. कसल्याक यूज नाशिल्लें म्हगेलें धन गेलें. खंयच्या प्रकार हांव प्रयत्न केलना. आतां म्हणटा आसा ह्या वृद्ध एजार हांव कसो करता म्हण. वृद्धापत हांव कसो पश्चाताप जाता आसा. सो तशेंच आतां आमकां एक ना एक दीस पश्चाताप जाता. हांव कसो केलें म्हणून म्हण आतां कसो आसता म्हळ्यार तें पश्चाताप जावचे पयलींची देवान आमकां परत प्राप्त करून दिलें. आनी जालें तितल्यान परत साधन करून घेवका. आनी डोंट वेट फॉर द टायम. सो तशें ताका वैराग्य प्राप्त जालें. वैराग्य कशें प्राप्त जालें म्हण परत गेलें म्हणून जालें. आसतना वैराग्य घेवका. सर्व आसतना वैराग्य घेवका. आतां ना म्हूण वैराग्य येता म्हण ताका म्हणटा ती हें स्मशान वैराग्य म्हूण येता तुमकां तसो. प्रसुती वैराग्य म्हूण येता. बायलांक प्रेग्नेंट डिलिव्हरी पेन आसता पळय आनी नाका म्हणटा तितलें उरता कितें. तशें स्मशान तो गेले नंतर कसो आसता पळय वेगळी मनशान पळय कांय ना. इतलें पळय गेलो म्हण आनी कितें तितलें जालें घरा वापस चेंज करचें. पासबूक घेवन आनी चेंज करता बसता तशें. हें पळय मेळना जाले नंतर वैराग्य न्ही. हें प्राण घेतले नंतर वैराग्य न्ही. त्या सुस्थितीन वैराग्य घेवका. म्हळ्यार आतां जनकराज जेन्ना तुमकां हांव मस्तूर सांगिल्लो आसा. जनकराज इतलो अधिपती न्ही तो. ताणें कसो केलें म्हळ्यार हें राज्य म्हगेलें न्ही. हें देवान लोकां खातीर म्हाका राज्य करचें दिलें. जशीं ताजी आमगेली संपत्ती आसा पळय आमगेली न्हय ती. हें देवान म्हाका कसलें दिलें की म्हळ्यार आतां हें देवस्थान हें म्हगेलें न्हय. हें कसलें 4 लोकां खातीर देवान दिलें. म्हगेल्या हातांत की तुमगेल्या हातांत पळय हें दिलें. म्हगेलें म्हणून बस ना जरी तशें आमगेलें कसलें आसा पळय मन आसो बुद्धी आसो देह आसो हें परत देवाक समर्पण करता. सो आतां हें ओल्ड एजार ताका ती बुद्धी आयले. ती वैराग भावना आयले की म्हळ्यार हांव कसलें केलें ना. मस्त करयत आशिल्लें. सो तुमकां एक ना एक दीस फाल्यां फिलींग येता हांवें करता आशिल्लें आनी केलें ना म्हणून. त्या टायम तांकां वेट करनाका. जालें तितलें बेगीन तुमी साधन करून घेयात.